लाइक कर रहे हैं, नहीं खत्म नहीं चाहिए लाइक होता है ना तो कुछ बीच में है। ओके एक घंटा एक घंटा मीटिंग हो रहा है भाई ते नाव सांगा पहिले स्टार्टिंग ओके। नमस्कार, माझे नाव गंगाराम नांबोर, फिजिकल एज्युकेशन टीचर गोवा समग्र शिक्षा। सगळ्यांत पहिली हांव तुमकां प्रेस मिडिया जे प्रेस प्रिंट मिडिया सगळ्यांक धन्यवाद दिता, कारण गेल्ली 13 दीस आमी कंटिन्यू ह्या आदार मैदानाचेर आमच्या मागण्या खातीर हांगा धरणे उपोशण करताले, आनी ताका लागून तुमी सगळ्यांनी बरी कवरेज दिली, बरो सपोर्ट केलो म्हणून तुमकां धन्यवाद म्हणटा। गोवा समग्र शिक्षा अंडर कॉन्ट्रॅक्टर टिचर म्हणून फिजिकल एज्युकेशन, आर्ट एज्युकेशन आनी वर्क एज्युकेशन गेल्ली 10 ते 12 वर्सां काम करताले। आनी आमची एक अपेक्षा आसली सरकारा कडेन की जे सरकार फाटी सांगत आयिल्ले की आमी तुमचे कितें करतले तुमकां पळयता कशें कितें करून घेवपाक मेळटा ते, म्हूण आमची एक अपेक्षा आसली ह्या सरकारा कडच्यान, स्पेशली ह्या सरकारा कडेन की हें सरकार कितें तरी आमच्या खातीर हें करतले, कारण बींग एक क्वॉलिफायड टिचर एण्ड 10 ते 12 गोंयच्या गोवर्मेंट हायस्कुलान शिकून आमची अपेक्षा आसली। पूण आयज जेन्ना संयमान आर्ट एण्ड कल्चरलान जेन्ना आपोवन व्हेले आनी तेणी सांगलें की आनी हाज्यान कांयच करपाक मेळना, कायद्यान जें कितें आसलें तें आपूण केलें, आनी तुमकां जर कितें केलें जाल्यार बाकीचो 10,000 कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा तेंकांय आपणाक करचें पडटलें, आनी ताका लागून हांगासर कांय करपाक मेळना आपणाक अशें म्हण तेणी स्टेटमेंट केलें। तरी सुद्दां आमी सांगलें की आमकां एक जर रेगुलर पॉसिबल ना जाल्यार जें पे स्केल जें आसा जें बाकीच्या स्टेटीन लायलां आमी परत परत सांगता तुमकां, कित्याक कन्सर दिना तेजेर ते जावचें ना, डायरेक्टरा कडेन उलयात अशें म्हणटात। आतां हांगा कशें जालां, आमी एक अपेक्षा व्हडले अपेक्षेन ह्या सरकारा कडेन पळयताले की हें सरकार करतलें, आनी ताका लागून लोकशाये प्रमाणे जो आमचो अधिकार आसा त्या अधिकारा प्रमाणे आमी हांगासर उपोशण जे दिसान केलें, आनी ते एक त्या उपोशणांतल्यान एक आयज पर्यंत अशें जालां की ज्या उपोशणांतल्यान एक कितें तरी रिजल्ट मेळटालो अशें म्हणून अपेक्षा आसली आमची, आनी आमी हें दाखोवन दिलें की गोंयच्या लोकांक आमी कशें क्वॉलिफायड आसा आनी आमचो कसो इंडस्ट्रीज जाता हें सगळ्या लोकांक आयज कळ्ळें, आनी ताका लागून त्या लोकांक कळून कळ्ळें की कशें बाबा हेंची इंडस्ट्रीज जातलो। आतां फुडलें म्हणजे कशें, आतां जे आमी फाल्यांच्यान जे हायस्कुलां रिओपन जाता, जे वेकेशन आसा तें सोंपता, सो आमकां आमची जबाबदारी खबर आसा, जरी आमचेर इनजस्टीस जाता तरी आमी आमच्या भुरग्यांचे जे आमी शिकयता थंय त्या भुरग्यांचे इनजस्टीस जावन दिवचे ना, आनी म्हणून आमी सगळ्या टिचर्सान एक मतान हो डिसिजन घेतला की हांगच्यान आयच्यान आमी हें जें उपोशण आसा तें उपोशण आमी सोडटात। एक्चुली हें उपोशण ज्या सरकारांतल्या कोणी तरी येवन तें सोडोवपाक जाय आसलें किंवां अशें बरें न्यूज दिवन, पूण बॅड लक आमचो अनफॉर्चुनेटली की तें कांय जावंक शकलें ना, आमकां खुद्द जावन आमकांच हें उपोशण जें आसा तें सोडचें पडटा। आनी एक नमूद करीन हांव, कित्याक इतलीं वर्सां काम करून जर तूं कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस क्वॉलिफायड आसा, तूं प्रामाणीकपणान जें हायस्कुलान काम करता तेन्ना अपेक्षा ही आसता, सगळ्यांची अपेक्षा आसता। जेन्ना एक आमदार जाता त्या आमदाराक 5 वर्सां जाले उपरांत ताका दिसता आपूण परत निवडून येवचो, परत मुख्यमंत्री जावचो आनी मुख्यमंत्री जावचो, प्रत्येकाक दिसता। तशीच अपेक्षा आमची आसली की 10 ते 12 वर्सां काम करून आयज खंय तरी आमी एक हें जातलें, आमचें खंय तरी काम जातलें, पूण तशें कांय दिसना, कारण कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून आमी आतां 10,000 जर म्हटले जायत जे वर्कर्स आसात तेंकां लागून आमकां जायना म्हटलें जायत जाल्यार हें अशेंच उरपाचें, केन्नाच हें रिजॉल्व जावचें ना, कारण आनीकूय ह्या वर्सान भर पडटली तितून, आनी 10,000 11,000 जातले, 12,000 जातले, आनी म्हाका दिसता अशें केल्यार हें आमचें कॉन्ट्रॅक्ट म्हूण काम करता तें हांगा कॉन्ट्रॅक्टाचेरूच काबार जातलें अशें दिसता। आमची एक अपेक्षा परत अपेक्षा आसली सरकारा कडच्यान की हातून टप्प्या टप्प्यान तरी जे आतां आयज आमकां घेतले फाल्यां दुसऱ्यांक घेतले परत तिसऱ्यांक घेतले अशें करून हें काबार करतले अशें दिसतालें, पूण हांगा कांयच जाता अशें दिसना, म्हणून आमकां हो जो आमचो जो हो आसा मुमेंट जो आसा तो आमच्या हायस्कुलाक लागून म्हणजे फाल्यांच्यान
जे हायस्कूल ओपन जाता ताका लागून आमकां हांगा आमी बसले हांगा खूब दीस बसले पूण आतां ते फुडें ते पॉसिबल जायना आमचे कडेन बसपाक तेन्ना हो जो उपोशण आसा ते आमी तात्पुरते स्थगीत करता फुडें जेन्ना हो मुमेंट आमचो आतां स्थगीत जातलो फुडें जेन्ना नवीन म्हणजे नवीन सरकार घडटलें किंवां कितें जेन्ना जातलें तो तेन्ना आमचो मुमेंट परत चालू जातलो कारण तो पर्यंत आमकां हें जें आमचें जें इंडस्ट्री जाता जो पर्यंत जस्टीस मेळना तो पर्यंत आमचो मुमेंट चालू उरतलो पूण सद्याच्या हेका जो आतां आसा तो आमी स्थगीत करता फुडें जेन्ना आसतलो तेन्ना चालू करतलो तुमी म्हणटा की दुसऱ्या सरकार तुमी परत बसतले हय मुमेंट हो चालूच उरतलो कोणाचें सरकार जावं फाल्यां मुमेंट हो चालूच उरतलो कारण हो इनजस्टीस जाता सगळ्यांक खबर आहा आयज जर ते म्हणटा हे बाकीच्यो स्टेटी करपाक शकता जाल्यार गोंय सरकारान करपाक जाय अशी आमची अपेक्षा आसली कारण गोंयांत तरी चड टिचर ना ह्या सेंट्रल स्किमीन आमी फक्त 54 आहा ते बी क्वॉलिफायड आहा ते इजिली करपाक जातले आनी आमी आयज सुद्दां सीएमा मुख्यमंत्र्याक तेंच सांगलें स्टेप वायज स्टेप कर आयज आमकां घे फाल्यां दुसऱ्यांक घे कोण कॉन्ट्रेक्ट पार्ट टायम आसा डबल पार्ट टायम आसा तेंकां घे स्लोली स्लोली रिजॉल्व कर हेंचो जो प्रश्न आसा पूण ते आयकुपाक तयार ना तेंचे म्हणणें इतलें जाता की 10,000 स्टाफाक आपूण सद्याच्या घडयेन आपूण कांय करूंक शकना सीएमान मेळटो 60% हायक केला तेजे वेळार आपूण कांयच करूंक शकना 60% म्हणजे कशें स्टेट आमकां स्टेट गोवर्मेंट 60% करता ऑलरेडी आमकां 16 आसलो म्हणजे जेंकां 16 आसलो तेंकां 9,000 वाडयला सीएमान आनी जेंकां 15 आसलो तेंकां 10,000 जाता म्हणटकीर जे 60% हो स्टेट गोवर्मेंट आमचे स्टेट फ्रॉम मनोहर भाई पर्रीकर जेन्ना आसले तेन्ना जेन्ना सेंट्रलान तो 15,000 वयल्यान डायरेक्ट 7,500 केले तेन्नाच्यान उरिल्ले जे वयले कितें अमाउंट आसा तो स्टेट गोवर्मेंट पेर करता आयज पर्यंत तुम्ही सीएमाक आता मेळ्ळे तुम्ही म्हटलं की आम्ही तुम्ही आता परत आंदोलन हे कंटिन्यू करतले म्हटलं सो तुम्ही आताच किती कंटिन्यू करणार तर तुमका सीएमान जर तर तुमका सांगले की जावपाक शकना जाल्यार फुडें हे जातले तुमचे जावपाक शकना सीएमान हे सीएमाचे आसा कशें आहा हे जावपाक शक्य आसा हे आम्ही पटोवन दिला आणि ते सगळ्यात पळय सीएम आता कसो कित्याक उलयता असे सीएम आमकां खबर ना बट सगळ्यांनी मान्य केला की एटलिस्ट म्हणजे असे आम्ही जेव्हा पर्सनल मेळटा तेव्हा एटलिस्ट तुमकां स्टेट तरी लागपाक जाय कित्याक तुम्ही क्वॉलिफायड आसा बाकीच्या स्टेटीन केला तेन्ना तुमकांय करपाक जाय असे आसा बट आता ह्या सरकाराक कितें प्रॉब्लेम आसा मे बी फायनान्शियल क्रायसीस आसत कितें आसतलें आमकां खबर ना बट करपाक जाता जायना अशें ना आमच्या कडेन ते बाकीच्या स्टेटीचे डॉक्युमेंट्स आसा आमी दाखयल्ले आसा सो करपाक जाता फक्त इच्छाशक्ती जाय की आपूण 10,000 ते काबार करतलो जेंकां जेंच्यांनी इतले त्रास काडला तितले तेंकां खंय तरी आपूण तेंचे जे इश्यू आसा ते रिजॉल्व करतलो ही इच्छाशक्ती जाय ती हांगा खंय तरी दिसना कित्याक ती खबर ना फाटली 13 दीस जाले 14 दीस आमी हांगासर आमचे हक्क मतपाक हांगासर बसलेले तेन्ना आयज हांव सीएमा कडेन आमची मिटींग जाली तितून सीएम सर म्हणपाक लागलो की आपूण तुमकां 60% वाडयला सो आपल्या हेच्या व्यतिरिक्त आनी कांयच जावं शकना हांव म्हणटा की जावपाक सगळें शकता पूण इतलें केलें आसूं आतां जेन्ना सरकार अजूनय विचार करूंक शकता अजून मेरेन आमी एग्रेसीव जावन आसले कित्याक आमकां ह्या सरकाराचेर खूब विश्वास आसलेलो की आमचे कितें तरी करतले लास्ट मुमेंटा मेरेन आमी एग्रेसीव जावना तेंच्या विश्वासानच रावले सीएम सराक अजूनय टायम आसा एकच रिक्वेस्ट करता जर तुमकां रेगुलरायज करपाक जायना जाल्यार एटलिस्ट ती 25 सॅलरी म्हणटा ती एटलिस्ट 35-40 तरी व्हरून दवरपाची आनी जेन्ना तुमचो परत सरकार येत जाल्यार फुडें प्रोसेस करून आमकां कशे तरेन रेगुलरायज करपाचें पूण आतां सपोज एक म्हयनो एक ते 1.5 म्हयनो उरला तेन्ना विचार करतो आमचेर की आमी अजून मेरेन सायलंटूच आसा सायलंट रावतले तुमच्या विश्वासारच रावतले तो विश्वास दाखोवन आमकां एटलिस्ट 35-40 व्हरपाची मातशे विचार करात आनी आयच्यान स्टॉप करता म्हणल्यार आमकां भुरग्यांची काळजी आमचेर इंजस्टीस जाता म्हणून आमी भुरग्यांचेर कशेंच जाग दिवचे ना किंवा फुडले आमचे भावी फ्युचर आसा ते भुरगे सो तेंच्या फ्युचराक मात सुद्दां केर तेंचे फ्युचर फुडें घडोवंक जाय जर आमच्या खातीर जर तेंच्या फ्युचराक खंय तरी धोको क्रिएट जाता की ताका नुकसान जाता की जावची ना अशें सगळ्या टिचरांक बसून सहमती करून किंवां आमचेर जावं दे पण आमी भुरग्यांचेर इंजस्टीस जावपाक दिवं नाका तेंचे फ्युचर आसा फ्युचर आमच्या हातीत आसा तेंचे आमकां फ्युचर घडोवंक जाय लास्ट सांगता सीएम सराक आयज आमचो हो जो उपोशणाचो आमरण उपोशणाचो जो चेन हंगस्ट आसलो तो मागीर स्थगीत करता पण आमचो स्ट्रगल जो आसा तो फुडें कंटिन्यू उरतलो जे मेरेन आमकां जस्टीस मेळना ते मेरेन तो सरकारान आमचेर विचार करचो आनी जो आमचो डिमांड आसा रेगुलर आयज तो जायना सपोज 35-45
फटीचेर वरून दवरपाचे इतलेच मागता. तुम्ही आयज सीएमाक मेळ्ळ्या, तुम्ही आयज सीएमाक मेळ्ळ्या तेन्ना सीएमाक तुम्ही सांगले तुमची सॅलरी जर रेगुलरायझेशन तुमचे जायना जाल्यार सॅलरी 35-40 करची म्हणून सांगले. म्हटलं मातशें कितें तरी करा जेणे करून आमकां कितें तरी सेक्युरिटी मेळटली. तुम्ही तो ऑप्शन दिला आमी रेगुलरायज ते कायद्यान करपाक मेळना म्हणटाले. मे बी कायदे नासतले पूण आमी कितें सांगताले, तुमी त्या खातीर स्टेटीची पॉलिसी करा, एक एज्युकेशन पॉलिसी करा आनी त्या पॉलिसीच्या अंतर्गत आमकां ऑब्जर्व करून घेया किंवा त्या पॉलिसीन घाला आनी स्केल लाया. स्केल लायली म्हणजे ऑटोमॅटीक स्केल 40-45 ही स्केल लागतली. तेजे फुडें इयरली इन्क्रिमेंट TA DA कितें आसा तो वचून या. रेगुलर जर इतल्या जाणांक पॉसिबल ना अशें 10,000 सुद्दां जाल्यार आमी आमचें सांगता की आमी क्वॉलिफायड आसा. क्वॉलिफायड आसून आयज कशें जाता, इनजस्टीस खंय जाता, आमकां हें खंय जाता की जेन्ना रेगुलर टिचर त्याच क्वॉलिफिकेशनाचो रेगुलर टिचर जेन्ना 90,000-80,000 ते वयर पगार घेता आनी आमकां आतां म्हणटा तुमकां 25,000 बाकीचें आनी कांय ना, तेन्ना हें खंय तरी इनजस्टीस जाता अशें दिसना. सेम काम करता आमी फिजिकल एज्युकेशन किंवां आर्ट एज्युकेशनाचें सेम काम करता पूण ते जायना. ते हीच मागणी आसली की तुमी 80,000-90,000 तांकां दिता, आमकां एटलिस्ट 60-80% तांच्या पेक्षा दिवपाक जाय न्ही. एकदम 25 आनी 80 आनी 90 खूब डिफरंस आसा न्ही. तेकाच लागून आमी सांगताले, हेच सांगताले जायना, जाता सगळे कायद्यान करपाक गेल्यार सगळें जाता. पूण जर जायनाच म्हणटा जाल्यार आमी तेय ऑप्शन दिलें की स्केल जावचें. आमकां स्केलीन स्केली प्रमाणे 40-45 प्रमाणे बसपाक शकताले आमी अशें म्हणून. मोर्चा फुडें जाऊन एग्रेसीव जातलो कितें, एग्रेसीव कितें सांगतलो आतां, एग्रेसीव कितें सांगतलो जाता. एग्रेसीव म्हणून आमी अजून मेरेन सायलंटूच आसले की आमकां ह्या सरकाराचेर खूब विश्वास आसा आनी अजूनय आसात. जर तांकां रेगुलरायज करपाक जायना जाल्यार एटलिस्ट 35-40 व्हरून दवरूंक शकतात ते. सो आमी हो मुवमेंट आसा तो सायलंटलीच आमी स्टॉप करता की अजून आमकां तुमचेर विश्वास आसा. न्ही एग्रेसीव म्हणजे कशें, तुमी पळयला बाकीचें आंदोलन कशें जाता आनी आमचें कशें जालें तें. बाकीचें आंदोलन कितें बसले आनी कांय जायना दिसलें, रस्त्यार देंवप, रस्तो हाडप, मागीर मोर्चा व्हरप कोणाच्या तरी घराचेर म्हणजे मिनिस्टराच्या किंवा मुख्यमंत्र्याच्या, तशें आमी करूं ना. आमी जो म्हणजे रायट जो आमचो घटनेन आमकां रायट दिला पळय, अधिकार दिला पळय, त्या अधिकारा प्रमाणे आमी हांगाच बसून रावले आनी हांगा बसून रावले उपरांत तेंच्यांनी दोन फावटी आमचे कडेन उलोवणी जाले. एकदां CM आयले ते जाले आनी आतां परतूय काल तेणी अपॉयंटमेंट दिलो पूण काल तांकां शक्य जावना म्हणून आयज परत दिलो. सो त्याच खातीर एग्रेसीव दाखोवना आनी ते आमच्या भितर ना, तसले दाखोवपाचे तसले करपाचे आमी तसले केन्नाच करूं ना. बींग अ टिचर म्हणून ते आमकां हेच जायना, सूट जायना. सो त्याच खातीर म्हणटा ते एग्रेसीव दाखोवना. हेजो अर्थ असो न्ही की टिचर फाटी सरले, आपणाच्यो मागण्यो आसा ते फुडें सरचे ना, अशें तें ना. हो जो स्ट्रगल जो आसा तो स्ट्रगल स्वताच्या आमच्या हक्का खातीर आसा आनी हो न्यायासाठी आसा आनी तो फुडें चालूच उरतलो. इतलेंच कमी इलेक्शनाक BJP सपोर्ट आसतालो तुमचो? ना तशें राजकारणाचे हांव कांय उलयना, ते लोक ठरयतले. बाकीचे पार्टी सपोर्ट करूंक ना पॉलिटिकल? हय बाकीच्यांनी केला पूण सद्याक कशें आसलें, ह्या सरकारा कडचे हांव परत म्हणटा पळय, ह्या सरकारा कडचे आमकां मोठी अपेक्षा आसली कारण आमी बी त्या ह्या सरकाराचे पार्ट कशें आसले आनी ह्या सरकारा कडचे आमकां पयलींच्यान अपेक्षा आसली. आयज जे CM म्हणटात 25,000, हय आमी म्हणना 25,000 करूं ना, पूण जे 25,000 तेणी 19 केन्ना सांगलेलें तेन्ना करपाक जाय आसलें ते आनी आयज कितें तरी डिफरंट करपाक जाय आसलें हीच अपेक्षा आसली पूण तें तशें जाता दिसना. फुडें कशें आसा कितें तें आमी आमी कितें 54 काय आमी चेंज घडोवंक शकना. गोंयचे गोंयचे लोक कितें आसा ते चेंज घडयले, तितून आमकां पडपाचें ना, राजकारणान आमकां पडपाचें ना. आमकां टिचर ऑफिस आसा टिचर अजून प्रस दवरता CM-चेर तुमकां. हांव तेच सांगता खातीर तेच म्हणून सांगता हांव CM-ा कडच्यान ह्या CM-ा कडच्यान स्पेशली आमकां मोठी अपेक्षा आसली ह्या CM-ा कडच्यान कारण तेंची मिसेसूय टिचर आसा, ती काम करता, ती कितलो पगार रेगुलर कसो तिका पेमेंट घेता तिचे कडच्यान जे कशें जाता त्याच प्रमाणे आमचेर बी जातलें म्हणून ह्या स्पेशली ह्या CM-ा कडच्यान आमकां चड अपेक्षा आसली बट ती जाताना दिसना. फायनल एग्रीमेंट.